नुकतेच तुम्ही दिल्ली वचून येयले, तुम्ही आनी प्रदेशाध्यक्ष मिटींग जाली गोंयचे विशयाचेर, कसले विशय आसले आनी कितें डिस्कशन जालें? सी म्हाका आनी पी सी सी प्रेजिडेंटाक दिल्लीक आपयल्लें टू टेक रिव्यू ऑफ द एक्चुअल सिच्युएशन इन द स्टेट. तातूंत भितर मागीर मेंबरशिपाचो इश्यू आयलो, तातूंत भितर आयले बूथ कमिटीसाचें ऑर्गनायजेशन तें आयलें, आनी तातूंत भितर आयले जिल्हा पंचायतीचे जे रिजल्ट्स आयले ताजी एनालिसीस. ह्या विशयाचेर आमचें सविस्तर डिस्कशन जालें. सर, म्युनिसिपालिटी आतां अमेंडमेंट हाडपाक सोदता सरकार, तो लोकांचो खूब वेपाऱ्यांचो विरोध आसा ताका, सो तुमचे तेजेर कितें? सी म्युनिसिपालिटीन सरकारान एक ऑर्डिनन्स इशू केला. ऑर्डिनन्स अशा वेळार इशू केला जेन्ना असेंब्ली दोन दिसांनी असेंब्ली नोटिफाय जाले. एक्चुअली इतले लागीं ऑर्डिनन्स नॉर्मली इशू करपाची गरज नाशिल्ली, कारण असेंब्ली इज द बेस्ट प्लेस टू डिस्कस एंड डेलिबरेट ऑन धीस पर्टिक्युलर टायप ऑफ ऑल एमेंडमेंट्स. हे एमेंडमेंट्स पळय आसा तातूंत भितर ताचो संबंद सगळ्या गोंयच्या वेपाऱ्यां कडेन येता, जे वेगवेगळ्या म्युनिसिपालिटीच्या प्रिमायसिसांनी आसात, प्रायवेट हातूंत आसात, पूण म्युनिसिपल एरिया भितर आसात. सो म्हाका दिसता कितें की हो एमेंडमेंट जर तांणी इन द फॉर्म ऑफ बील असेंब्लीक हाडिल्लो ताचेर सविस्तर चर्चा जाता आशिल्ली. स्टेक होल्डर्सांक कॉन्फिडन्सां घेवपाक जाय, म्हणजे म्हज्या कोतान हे असले गजाली ऑर्डिनन्स म्हणटा तो नॉर्मली एक इम्पॉर्टंट मेजर इश्यू आसता ताचेर काडटा. असो खरें म्हटल्यार काडपाची गरज नाशिल्ली वॅन सेशन इज इन प्लेस. आनी म्हाका दिसता आज वेपारी सगळे, हांव वाचलां काल थोडे वेपारी म्हाका मेळपाक आयले, तांणी सगळ्यांनी ठरयलां की आमी ताका विरोध करतले अशें म्हणून. म्हाका दिसता सरकारान तांचे कडेन डिस्कशनूच करूं ना. खरें म्हटल्यार ते इम्पॉर्टंट स्टेक होल्डर्स आसात, तांचो सर्वायवलाचो प्रश्न आसात, तांची दुकानां तांचे कडेन उरतलीं काय भायले लोक फाल्यां ऑप्शन जाल्यार घेतले कितें जातलें, हें सगळें अनिश्चीत आसा. पूण म्हाका दिसता की हें बील असेंब्लीक हाडचें सरकारान आनी ताचेर सविस्तर डिस्कशन जावचें अशें म्हाका दिसता. आनी वेपाऱ्यांक तांचें सगळ्यांचें म्हणणें आयकून घेवचें, तें स्टेक होल्डर आसा आनी तांचे कडेन आयकून घेनासतना कितें काडलें जाल्यार ताचें रिएक्शन जातलें. सर, आतां असेंब्ली लागीं पावल्या, सो तुमी एज अ ऑपोजिशन लिडर कितें तुमची स्ट्रेटजी आसतल्यो? कशी आमची कांय दिसां पयलीं काँग्रेस लेजिस्लेचर पार्टीची मिटींग आशिल्ली आनी तातूंत भितर आमी सविस्तर डिस्कशन केलें, प्रत्येक विशयाचेर केल्लें. म्हणजे आमी आतां कितले दीस जाले आमी सरकारा कडेनय मागतात की एक बारीक लोकां खातीर एक 100 कोटीचें पॅकेज दिवचें, तांकां गरीब रिक्षावाले, टॅक्सीवाले, मोटरसायकल पायलट जाय कोण जाय तांकां सद्या सामकी परिस्थिती बिकट आसा. ताचे खातीर एक आमची मागणी आशिल्ली ती सरकारान. आतां जे एनवायरमेंटल इश्यूज आसा जाचे खातीर आतां लोक रस्त्यार आयल्यात येतात, ताचे संबंदी आमी सरकाराक म्हणिल्लें की सद्या पयलीं तुमी ते स्थगीत दवरात, लोकांचे आयकात, मागीर ठरयात. अशे हे सगळे इश्यू पळय जे आसात, सरकाराचें फायनान्शियल कंडिशन कितें आसा, आमी डिमांड केल्लो एक ताजेर व्हायट पेपर काडचो, कोविडाचेर एक व्हायट पेपर काडचो, म्हणजे लोकांक कळनी खंय कितें कितें इशू चल्ला, कितें जालां. म्हादय हो एक म्हत्वाचो इशू आसा, ताजेरय एक व्हायट पेपर काडचो अशें आमी सरकारा कडेन मागण्यो केल्ल्यो. त्यो सगळ्यो मागण्यो आमी असेंब्लीच्या वेळार घसास लावन धरतले. जे असेंब्ली फ्लोराचेर फ्लोर मॅनेजमेंट करपाक आनी सरकाराक कॉर्नर करपाक बाकीचे जे ऑपोजिशन आसा, प्रत्येक असेंब्ली आमी कॉर्डिनेट करतात. एज अ लिडर ऑफ ऑपोजिशन म्हजोय रोल आसता की आमी सगळ्या कडेन कॉर्डिनेट करून करप. असेंब्लीक एक मॅसेज वचपाक जाय की असेंब्लीक सगळे जाण एकठांय आसात ऑन पब्लीक इश्यूज. जॉयंट मिटींग बी जातली असेंब्लीच्या पयली मुखार पळया, मुखार मागीर ठरयतले. सर, आनी एक इश्यू आसा तो म्हणजे काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष पदाचो, सो तेचेर तुमी दिल्ली बी गेले, कितें उलोवप जालो किंवा पार्टी भितर कितें थरला बी? अशें काँग्रेस प्रदेशाध्यक्षाच्या इश्यूचेर आमचे पयत दिल्ली गेले तेन्ना कांयच डिस्कशन जावंक ना, ताका लागून हांव ताजेर कांयच भाश्य करपाक शकना. तुमी कितें कोण ताजेर हो इश्यू येवकूच ना डिस्कशन, पण तुजें रेजिग्नेशन आसा केन्ना पर्यंत डिसिजन येवंक शकता तें म्हज्या हातान ना, तें हांव कांयच सांगपाक शकना ताजेर. तुमी बीन इच्छू त्या लेवलाचेर डिसिजन दिल्लीच्या लेवलाचेर पार्टी लिडरशिपान ठरोवपाची. तुम्ही रेसीन आहात प्रदेशाध्यक्ष पदाचे? हय, हांव कसल्याच रेसीन ना. कित्याक कितें कोण कोण कित्याक कितें छापता, हांव कसल्याच रेसीन ना.
पण जबाबदारी दिल्या तुम्ही ना जबाबदारी नाही आता हो प्रश्न सध्या येत ना सध्या सध्या तरी वेकन्सी ना